दोन खाम कवळे हांगा हिट अँड रन प्रकरणात एके कार चालकान स्कूटराचेर धपको दिवन पळ काढलो। हे घडणुकेत दुचाकी चालक गंभीर जखमी झाला। अपघातांनी भर पडत आशिल्ल्यान गंभीर हुस्को निर्माण झाला। जखमीक तकलेर मार लागला आणि ताचेर फोंडा उपजिल्लो हॉस्पिटलात उपचार चालू आसा। पुलीस आणि अँब्युलन्स सेवेक सुवातेर पावपाक कळाव जाल्ल्यान थळावे बरेच फुर्योज जाले। एम्ब्युलन्स सुद्धा येवपाक खूब हांगा टायम जाल्लो आसा, भरपूर टायम जाल्लो आसा। अशे तरेन जाका गरज आसता खरी एम्ब्युलन्साची त्या मनशाक केन्नाच साधारण मनशाक एम्ब्युलन्स टायमार हांगा पावना। तशेंच पुलीस म्हणटा ते केन्नाच टायमार पावना। खंय चोरी जाता जर तांकां पयशे मेळटा जाल्यार ते थंय धांवता। असले टायमार पुलीस आनी एम्ब्युलन्स सदां लेट पावता। आमकां अशे एक्सिडंट केसीक लागून स्पेशल एम्ब्युलन्स आमकां फोंड्या आसपाक जाय, कित्याक फोंडेचे लागीं अर्ध किलोमिटराचेर पासून एक्सिडंट जायत जाल्यार एम्ब्युलन्स आमकां टायमार मेळना। आमकां सरकारा कडेन अशे तरेन एक स्पेशल एम्ब्युलन्स एक्सिडंटाक लागून दवरची म्हणून ती बेगीनच्या बेगीन पावची म्हणून ही एक आमची सरकारा कडेन मागणी आसा। तशें पुलीस फोन करून आतां कितलो टायम जालो पुलीस अजून पर्यंत पुलीस पावना। एक पुलीस कित्याक पावना आनी पुलीस कितें करता तें आमकां खबर ना। जेन्ना एक 15-20 मिनट लागीं हांगा 15 मिनटाची वाट आसा पुलीस स्टेशनाची तरी पुलीस पावना। या पुलीस कितें करता आमकां खबर ना। एक्सिडेंट कितलो जालो? कितलो एक्सिडेंट जाल्यार आतां एक 10-15 मिनटां जाली, अर्दवर जालें न्ही। कसो जालो? कसो एक्सिडेंट जालो? एक्सिडंट हो मनीस तो वयतालो ताका ती गाडी मोकली आनी तो गाडी पळ काडून गेलो फोर व्हिलर। एक 4 म्हणटा कोण आनी कलर मेट घेतली तो दुवादीन म्हणून तो आसा पळय गायगिरीचो, ताका एक्सिडंट जाला। तो वतालो आनी ताच्या फाटल्यान गाडी येयली फोर व्हिलर, ती ताका डायरेक्ट धक्को मारलो। धक्को मारून ताका उडयल्लो आसा, तो ऑन जाल्लो आसा। जवळ जवळ 15-20 मिनटां तसोच उरलेलो आसा। लोकांनी ताका 108 फोन मारलो, ते लोक ताका जाल्यार कोण तो वळखुना। जसो लोक म्हणपाले कोवळेचो करपाले, कोवळेचो म्हणटकीर ते गाडी लावन हांवें पळयलें जाल्यार हो जुवाजीन आमचो गांवचो ताका सामको मेजर एक्सिडंट जाल्लो आसा। आनी तुमी पळयत सगळी फुटली आनी सामकी सगळे भितर ब्लड येता। खंय मार तकले मार लागले? तकलेक मार लागला। तकलेक मार लागला। हांवें तांच्या घराक कॉन्टॅक्ट करून तांच्या फॅमिलीक आपोवन ताच्या आतां तो ID केल्लो आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर। 39A काढून उडयात आणि मागीरच कुंकळीत प्रवेश करात। मुखेलमंत्री आणि TCP मंत्र्याक कुंकळेच्या थळाव्यांनी आवाहन केला। गोंय तिगोवन दवरपाक जाय आणि अशे तरेची सेक्शनां गोंयचे स्थिरतायेक हानी करतली अशें तांणी आपले मत मांडले। आयकात तांचे उतफर्के। आमी ह्या गांवांत जल्मल्ले, आमी तिगूय एक्चुअली ह्या सेम शाळेनूय शिकल्या स्कॉलान आनी मागीर आपल्या प्रोफेशनान आमी वेगवेगळ्या सायडीन गेल्ले। म्हणजे आमी आज इतल्या खातीर हांगा एकठांय जाले की आमच्या गांवांत चीफ मिनिस्टर येवपा आसा आनी ताजे बरोबर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर ह्या कुंकळच्या भुंयेचेर येवपा आसा परां 17 तारखेर। हे रेअर अकरन्स हालींच्या काळान की चीफ मिनिस्टर आनी टावन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर एक बरोबर येता इथे। बरी गोष्ट, आमी तांकां वेलकम करपा म्हणून रावले। पूण एट द सेम टायम आमकां एक सांगपाक जाय की ताणें येवचे पयलीं सेक्शन 39A ऑफ द टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट रद्द करून येवचें कुंकळ्यान। आनी ताचे फाटल्यान कारण आसा। हे सेक्शन 39A आज गोंयचें निसंटन जाता वयत थंय ह्या सेक्शना लागून। आनी हाजेर फुडारपण घेवन ह्याच कुंकळच्या भुंयेचो एक सुपुत्र जस्टीस फेर्दीन रेबेलोन आज आख्खे गोंयान कॉल दिल्लो आसा आनी ह्या उल्याक आज आख्खे गोंयाच रिस्पॉन्स दिवपाक लागला। म्हणटकीच कितें डिमांड आसा जस्टीस फेर्दीन रेबेलोचो? इनफ इज इनफ मुवमेंट म्हणून ताणें पयलीं म्हणटा ते 39A रद्द जावपा जाय म्हणून सांगला। पूण ताणें एक होलिस्टीक डील दिल्लें आसा सरकाराक, जे कायदे पर्टेनिंग टू लँड, गोंयचे लँड वीच इज व्हेरी सॅक्रोसॅंक्ट, हे आज निसंटन जाता वयता थंय। ताका लागून आमची एक मागणी की आमी आमचे जस्टीस फेर्दीन रेबेलो बरोबर आमी सपोर्टा आसायच। सगळे जे स्वाभिमानी कुंकळकार आसाय ते आसतलेच, जाल्यार हे गोंयचेर येवचे पयलीं तुमी हे सेक्शन 39 रद्द करचे। आमचे फूल गोंय जे पळय आसा दॅट इज डिस्ट्रॉयड, दॅट इज रुईन। आनी हें जर तरी आमी सांबाळटले जाय जाल्यार हो 39A पळय सेक्शन पळय आसा तो आमकां पयलीं सद्याक काडून डस्टबिना उडोवपा जाय। आमी गोंय सांबाळटले जाल्यार आनी हें जर तरी आमच्या गोंयान जो पळय आमचो सुपुत्र आमचो जस्टीस फेर्दीन रेबेलो फुडें घेवन गेल्लो आसा आमच्या आख्खे लोकांक, आनी थोड्या कुडक्यांनी जशें पळय आतां एल्वीस बाबान सांगिल्लें पळय आसा थंय तुमी ते सस्पेंड केल्ले आसा।
गोंय जे पळय आसा आय रिमेंबर जॉर्ज ऑरवेल एनिमल फार्म इट बिकम एन एनिमल फार्म. हे राजकारण पळय आसा ते एनिमल फार्म जाल्ले आसा. ऑल आर इक्वल बट सम आर मोर इक्वल दॅन अदर्स अशें जावनाय. राजकारणान सगळे लोक एकच जावपा जाय अँड दॅट इज द ब्युटी ऑफ गव्हर्नन्स अँड दॅट इज द ब्युटी ऑफ दीस डेमोक्रेसी. पूण हें आमच्या गोंयांत जायना. हो पयलो प्रश्न. आतां आमी दुसरो प्रश्न जो पळय आसा आमकां एक इन्विटेशन जें पळय चलता ताका लागून कितें तरी उद्घाटन जावपाचें आसा, फावंडेशन स्टोन लेईंग सेरेमनी जावपाची आसा. आमचे कडेन एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा बाळ्ळी. 30,000 लोकांक एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर असो आमचो प्रिव्हेंटीव अँड सोशल मेडिसीन जे पळय आसा ते आमकां डिक्टम दिता. आनी जे कडेन पळय खंय रुरल एरियाज आसा, ट्रायबल एरियाज पळय आसात थंय तुका जर पयस जॉग्राफिकली स्प्रेड आउट सेटलमेंट आसता जायत 20,000 लोकांक विथ आमी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर दिवपाक शकता. आतां आमचे कडेन ऑलरेडी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा. असोच प्रायमरी हेल्थ सेंटर सांखळी आशिल्लो पूण सांखळी आशिल्लो तो तेमी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर केलो, अपग्रेड केलो. आनी ते अपग्रेड करतकीर आमकां आनीक 4 स्पेशलिस्ट मेळटात. सो आमकां जर तर जाय जायत जाल्यार हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे पळय बाळ्ळीचे पळय आसा ते जर अपग्रेड केलें जायत जशें पळय सांखळी जाला तशें कुंकळ करपाक शकता. आमकां 4 स्पेशलिस्ट मेळटले. आमकां टायमली ट्रिटमेंट मेळटलो. ही चळवळ इनफ इज इनफ ही सुरू केल्ली दुसऱ्या कोणूच न्हय. आमचो हे गांवचो हीच कुंकळकार जस्टीस फेर्दीन रेबेलो आनीक तेणें ही चळवळ स्टार्ट केल्ली की ठरावीक जाग्या बद्दल न्हय आख्ख्या गोंयांत तें 39A स्क्रॅप करचें म्हणून बील सुद्दां ड्राफ्ट करून तेणें दिल्लें आसा. आनीक आमची मागणी की हे इन टोटेलिटी 39A जे पळय आसा हे पार्टसांनी आख्ख्या गोंयांत ते रिजेक्ट करचें. आतां आमी आयकलां, तुमी आयकलां ते भाशेन परवां 17 तारखेर सरकार आमच्या दारी येवपाचो आसा. आनी हीच एक ऑपॉर्च्युनिटी. आतां फाल्यांचो दीस आसा आमच्या आमदाराक. आमचो आमदार एक एड्युकेटेड आनी बरो सारको उमेदीचो एसेंब्लीन तो जाय तें उलयता ती आमकां खबर आसा. हो तेणें इश्यू आयज आनी फाल्यां ताका दीस आसा. हो इश्यू सरकारा कडेन घेवचो, CM कडेन घेवचो, TCP मिनिस्टरा कडेन घेवचो आनी कुंकळ्यांक तो एनावन्समेंट करचो आनी आमकां सगळे कुंकळकारांक जें कितें आमी मागलां तें आमकां दिवचें. गोंयकारांक जें कितें आमकां दिवचें. गोंयांत कितें उरलां तें सांबाळून दवरचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. बायलां खातीर 33% आरक्षण म्हत्वाचें आसा पूण विरोधी पक्षांक विश्वासात घेनासतना 16 ते 18 एप्रील मेरेन जावपी संसदेच्या खाशेल्या अधिवेशनात भाजपा नारी शक्ती वंदना अधिनियम बिल विधेयकांतल्यान बेगोबेग पास करपाचो यत्न करता अशें गोंय प्रदेश महिला काँग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर प्रतीक्षा खलपान टिका केली. खुबशे आयकपाक येता हालीं मिडियान नारी शक्ती वंदना अधिनियम म्हणून हे सगळीकडे गाजता हालीं आनी सगळ्यांनी तुमी आयकलाच आसतले. आनी ह्या बिलाची चर्चा 2-3 वर्सां पयलीं 2023 खूब जाल्ली आनी हे बिल आतां इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकारान, भाजप सरकारान एप्रील 16 ते एप्रील 18 हे 3 दिसाचे स्पेशल सत्र आपयल्लें आसा. आनी हे आतां मेन इतलें म्हाका एक तुमच्या मुखार सांगूं कशें दिसता की भाजप जो पक्ष आसा पळय ते 24/7 365 डेज ऑफ द इयर फक्त एक इलेक्शन मायंडसेटान वावरता. खंयचीच गोश्ट ते लागू करना जर तांकां राजकीय फायदो जायना जाल्यार. सो आतां सडनली कित्याक हेजें स्पेशल सत्र आमी पळयलें. हे जे विमन्स रिजर्वेशन बिल आसा ते खूब पयलींसून डिस्कशनान आसा. 2023 ते जालें डिस्कशन हालीं पण तेज्या पयलीं 1992, 1993 अशें तें बिल पास जाल्लें. तेन्नाचे प्रायम मिनिस्टर लेट श्री राजीव गांधीजीन हे बिल एक विमन रिजर्वेशन जावचें पंचायती राज हेज्या खातीर म्हणून पंचायत आनी विलेज आनी कॉर्पोरेशनान तेंचें लागू जावचें म्हणून हे बिल तेन्ना पास केल्लेलें. 1992 जेन्ना ते टेबल केल्लेले 1 वर्स लागले ते बिलाक. डिस्कशनां जाली, सेन्सस डिलिमिटेशन हे सगळें जावन खुबशे मुद्दे ओपन फॉर डिस्कशन, डिबेट्स जावन ते बिल 1 वर्सान पास जाल्लें. तेच्या खातीर आयज आमी पळयता की एक 14 ते 15 लाख महिला एक्टीव पॉलिटिक्सान आमकां दिसतात.
14 ते 15 लाख महिला आयज खंय तरी पंच, सरपंच, कावन्सिलर, चेअरपर्सन अशे आसात. तेज्या मागीर हेच बिल टेबल केल्लेले, विमन रिजर्वेशन जावचे असेंब्ली आनी लोकसभान सुद्धा 1996 सप्टेंबरान तेन्नाचे लॉ मंत्री, कायदा मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत भाई खलपान हे बिल मांडलेले. परत तेन्ना सरकार पडले आनी फुल्ली इम्प्लिमेंट जावंक ना. पण आता 2023 रिसंटली जेन्ना हे बिलचे डिस्कशनां जाल्ली सभेन, तेन्ना सगळ्या पार्टीनी मेळून ऑल ओपोजिशन पार्टीज आनी सगळे युनॅनिमसली डिसायड जाले की हे बिल बेगींतल्या बेगीन इम्प्लिमेंट जावचे आनी 2024च्या इलेक्शनाक ते लागू करचे. पण तेन्ना एज पर आर्टिकल 334A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सरकारान सांगलें की बिला खातीर हे पास जावच्या पयलीं आमकां सेन्सस करूंक जाय. सेन्सस करून मागीर डिलिमिटेशन जावंक जाय आनी डिलिमिटेशन जालें कांयूच हे बिल आमी पास करपाचें आनी तेजें एग्जिक्युशन करपाचें. ते 2026 ते 2027 पर्यंत जातले आनी तो बिल होल्डार दवरलो. जाल्यार आतां सडनली कितें जालें, एप्रील 16 ते एप्रील 18 पर्यंत हे स्पेशल सेशन मागोवपाचें. आनी तुमी टायमींग पळया, इलेक्शनां चालू आसा, तमिळनाडू, वेस्ट बेंगॉल हांगची इलेक्शनां चालू आसा. हे स्पेसिफिकली बरयल्लें आसा कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटान आनी हे 2023 युनॅनिमसली पास जाल्लें आसा. तरी आसतना आतां जस्ट बिकॉज इलेक्शन लागीं पावला हे सगळें नाटक चालू आसा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. गॅस संकट वेवसायिकांक बरोच परिणाम करपाक लागला. वेवसाय आनी कामगारांच्या जिविता खातीर उण्यांत उणें 50% गॅस पुरवण करपाची मागणी मुख्यमंत्र्याकडेन कॅटरिंग असोसिएशन ऑफ गोवाच्या वांगड्यांनी केल्या. फाटल्या सप्तकाकूच असोसिएशनान मुख्यमंत्र्याकडेन गॅस सिलिंडर पुरवण करपाची विनवणी केल्ली खंय, पूण अजून कांयच जावंक नाशिल्ल्याची खंत तांणी उक्तायली. लोकांच्या जिणेचेर सिलिंडराच्या उणावान बरोच परिणाम केला. गोंयच्या कॅटरिंग असोसिएशनाचे अध्यक्ष सुदेश भिंगीन सद्याच्या गॅस संकटाचो आपल्या वेवसायाचेर कितलो परिणाम जाता आनी फुडें जातलो हाचेर हुस्को उक्तायला. आपल्या कागाळीची दखल घेवन वेवसाय, कामगार आनी रांदप्याच्या उदरनिर्वाहा खातीर लागपी गॅसाचो उण्यांत उणो 50% गॅस पुरवण करचो अशी मागणी तांणी मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंता कडेन केली. पूण ही मागणी केन्नाय पुराय जातली हें मात वेळच सांगतलो. कॅटरिंग असोसिएशन ऑफ गोवान पत्रकार परिशद घेवन आपल्यो व्यथा मांडल्यो. जे कॅटरिंग म्हणटकूच आतां एक सादारणशें एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता. एक लग्न म्हणटकूच एक 700-800 लोकांचे जर लग्न आसत जाल्यार तातूंत वेगळे वेगळे डिशीज आसतात आनी ते डिशीज आतांच्या भुरग्यांच्या मागणे प्रमाणे लायव काउंटर्स, जे लायव काउंटर जे आसा, फॉर एग्जाम्पल ती रुमाली रोटी म्हणात, जिलेबी म्हणात, मागीर थंय वचून मंचुरियन करचें पडटा, चायनीज आयटम, मागीर कांनी थंय मागीर मिरची, पुरी तसले आयटम करचे पडटा. म्हणजे सादारणशे 800 लोकांची ऑर्डर आसत जाल्यार 7-8 सिलिंडर ते सायटीचेर व्हरचे पडटा. ती परिस्थिती सद्याक आमचे कडेन ना. आनी ताका लागून जे आमचे ग्राहक आसा, जे लोकांनी ऑलरेडी आमकां ऑर्डरी दिल्या, तांचे आमी एडवान्स पयशे घेतले, तांकां ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी समजता की लायव काउंटर हे सिजनान एटलिस्ट हो सिलिंडराचो विशय सोंपो पर्यंत आमी दिवपाक शकचे ना. सो तुमी आमकां सहकार्य करचें. ताचे बदलाक आमी दुसरे कितें आयटम तुमकां दिता. आतां जे आमचे कॅटरिंग एसोसिएशनाचे जे काही मेंबर्स आसा तांकांय आमी विनंती करता, एक सिच्युएशन हे मातशें वेगळे पद्दतीन आयला. जशें फाटल्या वेळार जसो कोरोना येयल्लो पळय तसो हो एक सिलिंडराचो विशय भयंकर गंभीर जाला. सो एक एसोसिएशनाचो आमचो मेन उद्देश कितें, एकामेकाच्या हातान हात घालून जे कितें विशय आसा ते सुटावे करचे. आनी ताकाच लागून हे एसोसिएशन आमी स्थापन केल्लें. आज आमकां प्रेस कित्याक घेवची पडली तर आमकां कॅटरिंग एसोसिएशनाक म्हणजेच कॅटररांक सिलिंडर मात्तूय मेळना, ताका लागून ही प्रेस घेवची पडली. आतां अशी परिस्थिती आमची कॅटराची जाल्या की आतां एक कॅटर आमचो अभिजीत गोडा कॅटर, ताजे कडेन कांयच न्ही म्हणल्यार 50-60 जे कामगार पळय डेली आसता
तांकां सुद्दां जेवण दितलो आमचे कडेन सिलिंडर ना. इतली क्रिटिकल कंडिशन आमगे जाल्लें आसा. सो जेन्ना आमकां सिलिंडर मेळना तेन्ना त्या लोकांक आमी कशें सांबाळटले, कशें तांची वेवस्था करतले. आनी ते कशें आसा ते सगळे आमचे गोंयकार आसता अशें ना, थोडे भायले आसता. ते एकदां गेले जायत न्ही जाल्यार मागीर ते येवपाक मागीर 5-5-6 म्हयने काडटात. सो आनी हो पीक जो आमगेलो जो टायम जो आसा आतां सिजनाचो, त्या वेळार सिलिंडर आमकां जी आमची वेवस्था आमच्या मुख्यमंत्री दोतोरान करची अशी एसोसिएशना मार्फत मागणी आसा, विनंती आसा. कारण सदांच डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे बरोबर आसा, कॅटरिंग इंडस्ट्री बरोबर ते सदांच आमकां सपोर्ट करता. सो एक माध्यम प्रेस हातूंतल्यान आमी तांकां विनंती करता की ताणें आमकां हाजेर हो प्रश्न आमचो हो सुदारलो. आतां सिलिंडर जे डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा ते घराघरांनी पावपाची वेवस्था आमचे पंतप्रधान मोदी हांणी केल्लो आसा. तेच बरोबर आमचे लाडके मुख्यमंत्री हांणी ती वेवस्था केल्ली आसा. पूण ज्या पद्दतीन हॉटेल इंडस्ट्रीक जे सिलिंडर पावूं जाय आशिल्ले तशें ते पावना. आनी सगळ्यांत कठीण परिस्थिती आयली म्हणटा ती आमची जे कॅटरिंग आसा पळय, कॅटरर म्हटल्यार जे सिलिंडर सप्लायर जे आसा न्ही ते सिलिंडर दिवपाक तयार ना. हे परिस्थितीन आमी कशें लोकांक जेवण दिवपाचें हो एक मोठो प्रश्न आमचेर आयिल्लो आसा. ताका लागून ही परिशद घेतिल्ली आसा. आनी हो विशय लक्षांत घेवन आमी फाटल्या आठवड्यान आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां आमी निवेदन दिल्लें आसा. आनी तांणी आमकां एश्युरन्स दिला करता म्हणून. तागेल्या स्टायलीन ताणें सांगलां आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून. पूण आजून मेरेन कांय जावना. सो ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी विनंती करता की जाता तितलो बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर. केंद्र सरकारान 2022 सावन बंद दवरिल्ली रान कापपाची प्रक्रिया परतून सुरू करपाची गोवा सरकारान केल्ली मागणी प्रादेशीक सशक्त समितीन न्हयकार दिल्ल्यान गोवा फाउंडेशन आनी आमचे मोले मोहिमेन येवकार दिलो. Amche Malay people and the Goa Foundation, because both of us have been involved in this fight to protect the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Bhagwan Mahavir National Park from the double tracking proposal of Southwestern Railways. And so far we have succeeded, because in 2022 May the Supreme Court has set aside the wildlife clearance given by the National Board of Wildlife for the doubling project through the both the sanctuary and the national park. But after that took place, the central government also withdrew, means suspended its forest clearances which were given for the same tract, which means forest clearance had been given, but the central government said that now, in view of the Supreme Court order, we will hold the forest clearance in abeyance and we will not go ahead with those clearances. And the Supreme Court also has said that in case you want, you can do another study to see whether you can improve on the earlier study, because the earlier study was found to be very seriously defective. That was done by Indian Institute of Science and Wildlife Institute. So the railways again got in touch with RVA, this Wildlife Institute of India, and they raised the price of the wildlife study. Previously it was in some lakhs, now they made it 4.7 crore. So for 4.7 crore they thought that they would get another report which will help them to put the second track, at least will help them to get the approvals. That report is now available. Now what the state government is doing is, they take that report which is prepared for the wildlife authorities and they go to the regional empowered committee which is dealing with forest. And they file an application before the regional environment committee, it's called the REC, and they say that look here, the Wildlife Institute of India has done this study, and so in view of the study now you may please restore the forest clearances which are in abeyance since May 2022. Now this is a very funny logic, because REC deals with forests. Standing committee of the
the National Board of Wildlife deals with wildlife. Now you are getting a report from the wildlife authorities and going to the forest department and saying that we have got a study done by the wildlife, so you please restore the forest clearances. And this they have done now for the third time. 2 times earlier they did, but this now they have tried one more time with one additional study from rights and so on. So the REC has told them that you have come to the wrong address. Secondly, we have done an analysis of the Wildlife Institute study, and the Supreme Court had asked for a proper environment impact assessment study. Now for 4.7 crores, they have actually produced only a what we call a biodiversity impact study. That is a BIA. It's not an EIA, it's a BIA. Technically it's called a BIA. Now, why are you producing a BIA when you are supposed to produce an EIA? EIA is, 4-season data. It goes into all aspects, whether this project is required, whether alternative alignments are possible, what will be the impact on wildlife, total wildlife, biodiversity, etc. And then it comes to a conclusion whether this project should go ahead or not. And they say that this is totally deficient and it leaves out of consideration a large number of species, it misrepresents certain species and so on, and this is not at all acceptable as a scientific study for such a project as the doubling of the wildlife. This is Fish Curry Rice latest report, shows you the amount of wildlife being killed by Southwestern Railway. These are pictures from forest officers of Karnataka government. Pictures of Goa government we have not obtained because they are not releasing them, but we have got the data about the animals killed on the Goa tracks also, Goa portion of the tracks. Now if you have this much damage to wildlife, how will you allow doubling to take place? Because even on single track you are not following the speed which is given to you by the forest department. Thirdly, the opposition of all the local people, which is just being swept aside by the railways, violating every law in the book, violating people's fundamental rights, rights to property, invading private properties, dumping mud wherever they want, closing the access of people to their houses. This you cannot do under the pretext of constructing a railway. गोवा 365 खातीर डीलर रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर.